तेन्ना मायंड न्ही ऑटोमॅटीक प्रिपेर जाता. हां, कितें तरी नेगेटीव कमेंट केला आसतलो, अशें बीन खूब विवर्स आसा. चल. ड्राइवर साहब का पेशेंस देख लो. यहाँ पे इतना ट्रैफिक जाम हो गया है ना. अशे हाँ, पर hello mobile. Hi, hello, good morning, welcome back to one more new vlog. तो सुबह के जो है ना अभी बज रहे हैं 7:30 और मौसम जो है ना बाहर ऐसा हो रहा है, मतलब रात से जो है ना बहुत ही ज़ोर से बारिश हो रही है और शायद आपको जो है ना गड़गड़ाहट की आवाज़ भी सुनाई दे रही होगी. बहुत ही ठंडा मौसम हो रहा है, बहुत ही अच्छा लग रहा है मौसम को देखकर. बस इतना ही कि पूरे दिन जो है ना आज बारिश ना हो जाए, नहीं तो सारे काम जो है ना प्लान करके रखे हुए बिगड़ने लगेंगे. और बीच बीच में जो है ना लाइटिंग भी हो रही है. तो चलो, आज के दिन की शुरुआत जो है ना इस ठंडे मौसम के साथ कर लेते हैं. हेलो, सुबह जो आपको बारिश दिखाई थी ना, वैसी ही बारिश चालू है अभी. और यहाँ पे देखो, पूरा पानी जो है ना, गाड़ी इतनी सोकळल्या कशी दिसतले. और पूरा पानी जो है ना रास्ते वगैरह पे भर गया है और बारिश जो है ना रुकने का नाम ही नहीं ले रही है. लाइट भी नहीं है, करंट नहीं है, लाइट नहीं है, कुछ भी नहीं है. और ये रहे यहाँ पे. इतना मतलब सुबह से इतना दिमाग खराब हो रखा है ना, ना कुछ दिखाई दे रहा है, ना कपड़ों को आयरन कर सकते हैं, ना गीज़र चल रहा है, ना चार्जिंग हो रहा है. यहाँ पे मेरा मोबाइल जो है ना 18-19% पे कुछ है, बैटरी पूरी लाल हो रखी है. और भाई आईफोन है ना, गाड़ी में चार्ज कर सकते हैं ना इस पे पावर बैंक पे चार्ज कर सकते हैं, कुछ भी ऑप्शन नहीं है. और अभी जो है ना हम निकल रहे हैं मम्मी के घर जाने के लिए, यानी सावटे जा रहे हैं मम्मी के घर. तो वहाँ पे जाके ना लाइट हुई तो वहाँ पे चार्ज करने को मिलेगा. तब तक देखते हैं कब तक ये मोबाइल चलता है. एक्चुअली एग्जैक्ट ऐसा जाने का कुछ प्लान वगैरह नहीं था. अगर कुछ प्लान करते ना तो मैं एक दिन पहले ही जो है ना तैयारी करके रखती थी. आप लोगों को तो मालूम है ना, मैं ऑन the spot कभी भी ऐसे टाइम पे नहीं रहती हूँ आयरन करने के लिए या कुछ भी करने के लिए. लेकिन प्लान नहीं था. रात को जो है ना लेट नाइट 11, 11:30 बजे के आसपास प्लान बना जाने का और सुबह जो है ना ऐसे हड़बड़ी में निकलना पड़ा. कपड़े वगैरह जो निकाले नहीं थे ना, वो आयरन करने को मिली ही नहीं, लाइट नहीं है ना. तो जो बिना आयरन किए पहन सकते हैं ना, वही वाला ड्रेस वगैरह पहन के आ गई हूँ मैं. और बैटरी तो फ़िलहाल है लो. थोड़ी देर बाद अगर बैटरी हुई ना, ऐसा मतलब मोबाइल चालू हुआ तो आप लोगों से जो है ना थोड़ी देर बाद मिलती हूँ, नहीं तो जो है ना घर पे जाके चार्ज वगैरह करके उसके बाद मिलती हूँ. हमेशा जो है ना हम लोग यहाँ से गुजरते थे ना, तो आप लोगों को जो है ना मैं गाड़ी से ही दिखाती थी, लेकिन आज जो है ना स्पेशली टाइम निकाल के रुक के जो है ना ये व्यू आपके लिए मैं लेके आई हूँ. लेके आई हूँ मतलब आप लोगों को जो है ना दिखा रही हूँ. मस्त आहे. जेन्ना लग्न, फर्स्ट लग्न जावन हांव ह्या सायडीन येयल्लें न्ही और आमी डेली काणकोण अप एंड डावन करतालीं कामा लागून, तेन्ना एवरी टायम येतना वयतना हांव हांगा थांबतालें. जबरदस्तीली एक रावपा लायतालें, कित्याक म्हाका हो व्यू खूब्ब आवडटालो. आतां कॉमन जालो, म्हटल्यार डेली दिसता न्ही, तितलो अशें हें उरना. सो मुझे ये वाला व्यू जो है ना बहुत ही पसंद है. आणि हांगसर न्ही खूब फोटोज आसा काडलेले, एवरी इच एंड एवरी ड्रेसार म्हणटा तशें. हो सदांच म्हणटालो म्हाका, कित्याक डेली डेली कितें हांगाच फोटो काडटा? हांव म्हणटालें, ना, आयज वेगळो ड्रेस घातला न्ही, आयज दुसरो कुर्ता घातला, आयज जिन्स घातला. अशें करून एवरी टायम न्ही हांव हांगा फोटो काडटालें. आतां ना, आतां तितलो मूड उरलो ना. सो म्हाका सांगलें 2 मिनटांनी यो म्हणून. 2 मिनटां. पळयात लोकांची कारनामा हांगा. रीत म्हणून ना लोकांक खंय कितें आपलें काम जालें की मागीर जालें, सगळें पाडा पडलें. बचपन हो गया। ड्राइवर साहब का पेशेंस देख लो। यहाँ पे इतना ट्रॅफिक जाम हो गया है ना। अशें सावड्डे आसा म्हणल्यार अशें दिसता मडगांवची फिलींग येता। मडगांव पणजे जशें ट्रॅफिक जाम जाता तशें न्ही। कितलो वेळ जाला एकूच जाग्यार स्टक जावन आसा। आनी वयल्यान हे सगळे फोडून फोडून दवरला रस्तो सगळ्याक आनी तितून भितर हे ट्रॅफिक जाम। म्हटल्यार आतां मारगांव पेंजीम जातले ट्रॅफिक सावड्ड्याय बी जाता। सावड्ड्या कितें कमी ना अशें जालें आतां। हय न्ही। ना पण नरकासूराचें स्ट्रक्चर पयलो पळय हो पळय बांबूचो। दिवाळी सीझन। आणि हांगासर ट्रॅफिक ते ना गे। इसको देखो यहाँ पे आराम से बैठा हुआ और ये देखो यहाँ पे भुक्कड किती खाता माकोड। निकू किती खाता पण मांग पळय हाय म्हण तोंडा घाल भितर हाय म्हण मरे हांगा हांगा मोबायलाक हाय म्हण। हा पण हॅलो मोबायल बाबा हाय म्हण। मॅरी बिस्किट खातो खंय तो। हय पळय मरे व्हिडिओचेर। हाय म्हण मरे। हाय म्हण आज दाखय तूं येतो मागीर हाय। पाऊस पडटा सांग। किती करतो गं? क्या कर रहा है वो? नुस्त्या मेत लायता। इसवण इसवण इचोण चोड। मा पळय तूं कितें म्हणटा माल इचोण मान घेतलं मला सांग। तो उलयता आवाज येयना न्हू गे म्हाका कोण कोण म्हणटा तेगे आवाज येयना। हाय म्हणटा काय बाय म्हणटा आग वयर काडटा दिसता। आनी तुवें पळय हें तुगेलें दाखयल्लें उदक कसो जालें मोबायल घेतले हिड्डा ग्रीन ग्रीन मसाल्याची हिड्डा। खाल्ले हिड्डा हिड्डा ताल्ले is a different thing. त्याचं ऑर्डर जावन चालले। हय ते व्हड तरी ताल्ले मागीर ही कोंबडे पिला मागीर कोंबडे जाता। ताल्ल्या किलो म्हणून पडले। मस्त देखो कितना डोंगर। सारा है। डोंगर खाल्ला। आज इसवण का पार्टी। हिड्डा पार्टी ते खंय गेले म्हणून तरी पिकर म्हणलें म्हणून दिसता मागीर लागना। केलं स्वयंपाक हें केलें जालें स्वयंपाक। हेजी हाडपा न्हू हाडून नाका कसं चाल रे तुमगेलें? मस्त। आंबट तिखट कितें हें ग्रीन हिड्डा कसं जाला? मस्त। मोठ्यान सांग जेवता तूं। मस्त झाला। Green curry king fish fry आणि किंग फिश हुमण। मस्त। पुढे ग ते. शी शी अरे राम बोलच मरे बोल। निकू किती ते तशें पांया पोंच्यान वचनात। तेदा उरता मरे तू। हो व्हड जावपा ना तेदो। बरें। खुस्त्यो खुस्त्यो तेका लागून येता तो परत परत उदू खंय उदू खंय करून पांय व्हडलो कर येता जायना। मला नाही ते. आणि चड्डी तुमची. और यहाँ पे आज हमारे घर बनाए हैं ओनियन पकोड़ा और यहाँ पे पोटैटो वाले पकोड़ा। और जो है ना मैं यहाँ पे बना रही हूँ खाली बेसन के जो सिर्फ जो है ना बेसन बचता है ना वो ऐसे ही तेल में फ्राई कर कर जो है ना मैं इसका क्या बोलते हैं इसको चूरमा टाइप वो बना लेती हूँ। कुछ भी नहीं इसमें, प्याज ना पोटैटो कुछ भी नहीं, सिर्फ जो है ना हम ये बैटर बनाते हैं ना पकौड़ास बनाने के लिए, वही जो है ना मैं फ्राई करके उसको इस तरह से फ्राई कर रही हूँ। और ये जो है ना बहुत ही क्रिस्पी बनते हैं इस तरह से, मुझे ऐसे वाले बहुत पसंद है। और अभी जो है ना हम खाएंगे हमारा खाना। एक द्या. एक कितले येता काय विचार कित्याक खबर आहा, बेस जावपा जायना, कळ्ळें? किती झाले बघा यांचं? Half kilo. Hello good evening. कल के बाद से जो है ना डायरेक्टली अब हम मिल रहे हैं। कल मम्मी के घर आए थे, शाम को जाने वाले थे घर, इसीलिए जो है ना कुछ कपड़े वगैरह लेके नहीं आए थे। लेकिन शाम को जो है ना इनका काम कंप्लीट हुआ ही नहीं। इनका काम कंप्लीट करते करते जो है ना यहीं पे मतलब इसी साइड में जो है ना हमको रात के 8 कुछ बज गए। तो इसी वजह से जो है ना मम्मी ने फिर जाने से मना कर दिया घर, और इनकी वजह से इनका काम जो है ना हुआ ही नहीं। तो आज जो है ना जा रहे हैं, कपड़े वगैरह कुछ लेके नहीं आए थे क्योंकि हमारा जो है ना यहाँ पे रुकने का कुछ भी प्लान नहीं था। वैसे क्या हुआ था ना कि इनको जो है ना कुछ काम था और मम्मी वगैरह को जो है ना दिवाली का जो फरसान देते हैं ना, मेरे पापा को जाकर ईयरली जो है ना मतलब ईयर वाइज 1 साल कंप्लीट हो गया, लेकिन हमारा जो तिथि होती है ना हिंदू शास्त्र के अनुसार जो तिथि वाइज 1 साल कंप्लीट नहीं हुआ है। तो जो भी हमने जैसे चतुर्थी के टाइम सब कुछ दिया था ना करंजे वगैरह, वैसे ही जो है ना अभी इस दिवाली को भी हमें वो फरसान फौ और गुड़ जो होता है ना जैगरी वो सब देना था, स्नैक्स वगैरह, तो वही लेके आई थी मैं। इनका भी काम हो जाता और मेरा भी जो है ना वो सब देने का हो जाता एक ही साथ करके, लेकिन इनका काम हुआ ही नहीं तो और एक दिन जो है ना एक्स्ट्रा रुकना पड़ा। सुबह जो है ना देर से उठे तो सुबह मम्मी ने बोला कि दोपहर का खाना वगैरह खा के ही जाओ, वहाँ पे जाकर फिर खाना वगैरह बनाने को वो हो जाएगा ना, देर मतलब देर से पहुँच जाएंगे घर करके। तो खाना वगैरह खाकर जो है ना अभी शाम को निकले हैं यहाँ पे और अभी जा रहे हैं घर। और जो है ना पूरा जो है ना ऐसे मतलब आगे की साइड से क्लाउड्स लगे हुए हैं, बादल, बारिश हो रही है आगे की साइड से पक्का है। और यहाँ पे भी जो है ना बीच बीच में थोड़ी थोड़ी बारिश हो गई है। वैसे मेरा मार्केट में जाने का प्लान था लेकिन बारिश की वजह से जो है ना प्लान वो कैंसिल हो गया। बाद में कभी जो है ना देख लूँगी। थोड़ी बहुत जो है ना दीपावली की शॉपिंग करनी थी मुझे, मतलब कॉस्मेटिक्स वगैरह की, ऐसे कपड़े वगैरह नहीं, तो देखते हैं बाद में कभी। और अभी जा रहे हैं घर। यहाँ पे पीछे हमारा सब सामान डिनर वगैरह हम लेके आए हैं। हाय हॅलो। चलो अभी जो है ना फिलहाल रास्ते में देखते हैं कब तक घर पहुँचते हैं और आपसे जो है ना थोड़ी देर बाद मिलते हैं। और यहाँ पे जो है ना इस साइड में आप देख सकते हैं कितने बादल लगे हुए हैं ना पूरे इस साइड आगे तक, यहाँ ऐसे। तो जो है ना बारिश होगी पक्का है। हय आमच्या थंय बी भरपूर झडटा आसतलो पावस, ह्या सायडीच्यान फूल काळोख केलो म्हणटकीर काणकोण सायडीन बी भरपूर पडटा आसतलो। Will see पावस पळया कसो पडटा तो, पडटे तसं पडटा. बिन मौसम बारिश पडपा जाय तेन्ना पडलोच ना पावसा दिसांनी, आनी आतां पळय लोकांक भिजयता सगळ्यांक। आगे जो है ना पूरा ऐसे वाइट हो गया है बारिश की वजह से और इतने जोरों से बारिश हो रही है। इतलो मोठो पावस पडटा आनी लोक पळय कशी भिजता ते सांग सायडीन। लोकांक बाबड्यांक खंय खबर भायर म्हणल्यार सकाळचे भायर सरता आसतना सांजचो पडा पावस पडटलो म्हणून रेनकोट बी कांय हाडून ना, सगळे लोक भिजलो। अबो अबो रेनबो, मस्त रेनबो पळया। वत हे सायडीच्यान वत रायट हँड सायडीच्यान लेफ्ट हँड सायडीच्यान जो पावस पडटा न्ही सो तेजेर रेनबो मस्त येयला। चलो। हेलो, हम जो है ना शाम को करीबन 5:45 बजे के आसपास जो है ना घर पहुंच गए थे। अभी ना पीछे 7 बज रहे हैं। आकर जो है ना सब सामान वगैरह जो था वो अपने अपने जगह पर रखा। डिनर वगैरह लेके आए तो उसको गर्म किया। इन्होंने जो है ना दिया बत्ती वगैरह की और अभी जो है ना 7 बज रहे हैं। आने के बाद जो है ना घर पे कुछ ना कुछ थोड़ा बहुत छोटा मोटा काम जो है ना वो होता ही है, वो सब करना ही पड़ता है। आने के बाद वो सब किया और अभी जो है ना ये जाएंगे आरती के लिए कृष्ण मूर्ति के पास, तो वहाँ पे जाने वाले हैं। और जो जो लोग, सब लोग कमेंट करते हैं ना, उन सबको जो है ना thank you बोलना था। जो जो लोग हर रोज़ कमेंट करते हैं ना, उन सबको thank you. और जो एक मेरी सब्सक्राइबर या फिर व्यूवर है, कौन नाम किधर, प्रिया नाइक करके, जिसको जो है ना हर रोज़ मेरा वीडियो देखते हैं और हर रोज़ जो है ना कमेंट भी करते हैं और मुझसे ज़्यादा जो है ना उनका कमेंट ये मिस करते हैं। जब भी कभी वीडियो अपलोड होता है और 1-2 घंटे तक प्रिया ने कमेंट नहीं किया है ना, तो ये मुझसे पूछते हैं, आयज कित जालें, प्रियान आयज कमेंट करूच ना आसा अजून। सो प्रिया नायक म्हणून एक आसा सबस्क्रायबर, तेजो कमेंट म्हाज्याहून चड हांव मिस करता। म्हटल्यार थोडेशे अशे सबस्क्रायबर आसा जे एवरी डे कमेंट करता। प्रिया नायक आनी कोण आनी शीतल नायक न्ही, शीतल नायक म्हणून एक आसा। आनी ह्या दिसांनी न्ही थोडे दीस जाले, एक almost one week or more than one week जालें आसतलें, आनीक कोण तरी नीना समथींग, ते बी खूब म्हटल्यार डेली कमेंट आसतात तेंचे। आनी ते जे पळय कोण रेगुलर कमेंट करता, मोटिवेट करता, तांकां सगळ्यांक thank you. Thank you so much. आनी प्रियाक स्पेशली thank you. फर्स्ट स्टार्टिंगच्यान जेन्ना हांव व्लॉगींग स्टार्ट केला न्ही, तेन्ना सावन आयज म्हणल्यार तेगेले डेली कमेंट आसताच विदावट फेल। If suppose आयच्या व्हिडिओक आयज कमेंट करना न्ही जाल्यार इतलें शुअर आसता की फाल्यां तरी ते व्हिडिओ पळोवन कमेंट करतलेच म्हणून। सारकें. सो आनी म्हाज्या thank you so much. हां, प्रियाक स्पेशल thank you, स्टार्टिंगच्यान कमेंट करता म्हणून। थोडी जाणांनी अशी बीन आसा जी डेली कमेंट करता, डेली मोटिवेट करता। बरें दिसता कमेंट आयकोन की म्हटल्यार एक एप्रिसिएशन अशें की व्हिडिओ बरो जालो जावं कितेंय एक सपोज मिस्टेक सुद्दां जाली न्ही बारीकशी जाल्यार सांगता, बारीक मिस्टेक वो मोटी मिस्टेक जावं, बरे भशेन सांगता। आनी थोडे अशे बीन आसा कमेंट करपी, जेन्ना जेन्ना कमेंट करता फक्त नेगेटीव कमेंट करतात। म्हटल्यार तूं कितलेय व्हिडिओ कर, कितलेय बरें कर, जें कितें बरें करता पळय तें केन्नाच मोटिवेट करना, but in a negative way उलयता। नेगेटीव वे बीन अशें न्ही की हां आतां कितें चूक केली न्ही ती सांगप आनी तुवें ताका टॉन्ट मारप, हितून भितर खूब डिफरन्स आसता। सो त्या भशेन उलोवप की मनाक लागपा सारकें। थोडे बी अशे कमेंट आहा, बट हांव त्या कमेंटाक केन्नाच रिप्लाय करना, ना लायक करता, ना रिप्लाय करता, कांयच ना। आनी थोडे अशे बी सबस्क्रायबर, सॉरी, व्हिवर्स आसा जे बरे भशेन कमेंट करता, बाय, बरे भशेन कमेंट करता, बरें दिसता। कितें मिस्टेक जाली न्ही, बरे भशेन सांगता, तशें सांगलें न्ही बरें दिसता आमकां, म्हाका बीन अशें दिसता मुखार, हां, हांवें ती मिस्टेक केली न्ही, ती मिस्टेक नेक्स्ट टायम हांव करचें ना, सुदारून घेतलें अशें। आनी थोडे आसा अशें नोटिफिकेशन येता न्ही यूट्यूब स्टुडियो ऑर युट्यूबाच्यान की अमक्याच तुगेले सबस्क्रायबर ऑर व्हिवरान कमेंट केला म्हण, तेन्ना मायंड न्ही ऑटोमॅटीक प्रिपेर जाता, हां, कितें तरी नेगेटीव कमेंट केला आसतलो। अशें बीन खूब व्हिवर्स आसा जे डेली करना, केन्ना केन्नाय करता, बट जेन्ना करता तेन्ना नेगेटीव करता। आनी थोडे आतां अशें ना की हांवें प्रिया, शीतल, नीना हेंचें नांव घेतलां, अशें न्ही की हांव तांकांच thank you म्हणटा। जे जे कोण लायक करता, कमेंट करता ऑर म्हाजे व्हिडियोज पळयता, तांकां सगळ्यांक thank you. केन्ना तरी तुमी म्हाका मोटिवेट करता, तुमी म्हाका एप्रिशिएट करता, म्हणटे हांवें बीन तुमकां thank you म्हणप हें बी म्हाजें कर्तव्य। सो ताका लागून तुमकां सगळ्यांक thank you, मनांतल्यान thank you. अशेंच कमेंट करीत राहात, अशेंच मोटिवेट करात, अशेंच एप्रिशिएट करात, बरें दिसता। तर वो सभी लोग जो मेरा वीडियो देखते हैं, मुझे अप्रिशिएट करते हैं, मुझे मोटिवेट करते हैं, उन सबको दिल से thank you. और आज का जो वीडियो है ना वो मैंने कल स्टार्ट किया था। काल वीडियो स्टार्ट केला घरा वयता आसतना। कल और आज 2 दिन का मिलाकर जो है ना आप मेरा ये ब्लॉग देख रहे हैं। तो आज का जो ये वीडियो है ना, इसे मैं यहीं पे एंड कर देती हूँ और आपसे जो है ना कल फिर मिलने आती हूँ एक और नई ब्लॉग के साथ। तब तक के लिए thank you for watching. आतां तुमी म्हणटले, हो खंय आशिल्लो, मदींच खंय गेलो? सो ताका आरत्यांक वचूंक जाय आशिल्लें न्ही, टायम जाताले ऑलरेडी। हांगा 7 जावन गेली, 7:05 जाली। सो ताका 7आंक वचपा आशिल्लें म्हणून तो वता म्हणपा लागलो। चल म्हटलें। चल तर, फाल्यां परत मेळुया आनी एक व्हिडिओ घेवन। बाय बाय.